नवचेतना युवा संघ पेडणे संत सूर्यनाथ आंबे महाविद्यालय पेडणे आजच्या संयुक्त विद्यमान आज श्रमधाम या कन्सेप्टाचेर विशेष असो कार्यक्रम हांगा जो आयोजित केला। आजच्या कार्यक्रमाक आमचे मध्ये विशेष अतिथी म्हणून या भागाचे आमदार आमचे मित्र प्रवीण आर्लेकर तसेच या भागाचे सरपंच बाय अक्षता सावंत तसेच चांदेल अंसापूरचे सरपंच आमचे मित्र तुळशीदास गावस, माजी सरपंच भूषण नाईक, मुख्याध्यापक राजेंद्र बोधरे सर, तसेच ज्येष्ठ पत्रकार प्रभाकर ढगे, तसेच महाविद्यालयाचे प्राध्यापक अविनाश पाटील, नवचेतना युवा संघाचे अध्यक्ष बापकृष्ण पालेकर, त्या संस्थेचे सगळे सभासद, शिक्षक, विद्यार्थी भावना भयणांनो, खरें म्हळ्यार पयलीं आमी सगळ्यांत पयलीं नवचेतना युवा संघाचे आमी खरें म्हळ्यार अभिनंदन करूया, कौतुक करूया। कारण एक सुंदर असो कार्यक्रम, ज्या कार्यक्रमांतल्यान हांव स्वताक भारावून गेलो आनी ज्या कार्यक्रमांतल्यान म्हाकाय एक वेगळ्या प्रकारची प्रेरणा चेतना मेळपा सारको अशा तरेचो कार्यक्रम हांव ताजो आनंद हांव लुट्टा। म्हणून सगळ्या ह्या युवा संघाचे कार्यकर्ते बाबा ताचे अध्यक्ष कृष्णा पालेकर हांच्या सगळ्या वांगड्यांचे हांव मना पासून आभार व्यक्त करता। आनी आज विशेष करून हांगा विद्यार्थी आसात, महाविद्यालयाचे विद्यार्थी आसात, हायर सेकंडरीचे विद्यार्थी आसात, तशेंच स्कुलाचे विद्यार्थी आसात। त्यामुळे एखाद्या विद्यार्थ्याची जडणघडण जी आसा आनी तेज्या बाल्य अवस्थेक म्हळ्यार ती सुरवातेक कळना, लक्षात येना, पूण त्या अवस्थेंतल्यान ती घडत आसता आनी ताचे नंतरच्या काळांत आसा तोच विचार अत्यंत गंभीरपणे सूक्ष्मपणे चिंतन करत करत फोकस केले उपरांत आसा तोच विचाराचें एक वेगळ्या प्रकारचें रूप धारण करता। आणि त्यामुळेच म्हाका दिसता आजचो कार्यक्रमाचो विशेष म्हणजे सगळे विद्यार्थी असले कारणान म्हणजे विद्यार्थ्यांक कळचो आनी म्हजें विद्यार्थी जीवन आनी थंय सकून म्हणजे सुरवातेक जर पळयत तर जायत बापकृष्ण पालेकरान म्हाका उलोवपा खातीर अशें कांय विशेष दवरूंक ना। अनेक विशय ताणें स्वताक हांगा साकून काणकोण वचून ताणें अभ्यास केला अशें म्हाका लक्षांत येता। नासता हे अत्यंत सूक्ष्म अशे जे विशय आसा न्ही ते हांवें सुद्दां अनेक जाणां ते ओपन केल्ले नासतले। म्हणजे म्हजें घर त्या वेळाचेर वाळीक उडयलें अशें केन्नाच हांवें खूब कमी लोकांक खबर आसतलें, पूण त्या विशयाचे ओहापो खूब मोठ्या प्रमाणांत हांवें केन्नाच करूंक ना। पूण तो विशय कृष्णा बाबा खंयच्यान कळ्ळो तो म्हाकाय खबर ना। म्हणजे हाजो अर्थच ताणें सूक्ष्म पद्दतीन ह्या विशयाचें चिंतन ताणें केलां अशें करून वचूया। आतां श्रमधाम ह्या कन्सेप्टा संदर्भांत आमी उलयत आसतना श्रमधाम श्रम करून दिल्लें घर आनी तातूंतल्यान आमी म्हणजे ह्या विशया खातीर सरकारी योजनांचो खंयचोच पयसो आमी आस्पाव नासलो। त्यामुळे लोकांक आमी जी अपील केली, लोकांक जे आमी सांगलें की आमगे हें सगळें काम पुराय करपा खातीर आमकां 1 रुपयाची अपेक्षा आसा आनी 1 दीस श्रमाची अपेक्षा आसा। हे विशय आमी काणकोणच्या तशेंच गोंयभराच्या आमचे वेलविशर आसा तांचे समोर आमी दवरली। आणि ह्या विशया खातीर जे काम करणारे व्हॉलंटियर्स सुद्दां आजच्या घडीक 1000 व्हॉलंटियर्स नोंदणी जाल्ली आसा। म्हणजे काणकोण भागांतल्यान त्या भायर आमचे प्रियोळ की बाकीच्या भागांत जे काम करता तेय आसा, पण प्रत्यक्ष काणकोण भागांतल्यान 1000 व्हॉलंटियर्स हांगा रजिस्टर जाल्ले आसा।
आता ह्या विशया संदर्भात जर विचार आम्ही केलेले जायत तर ताची पार्श्वभूमी ताजे खूप लेंथ आहे. एक दिसाक तो विचार येवूं ना. जे विषय कृष्णा बाबान ते पुस्तकांनी उल्लेख केलो ते एक दिसाक ते विषय आयले ना. आज तुम्ही विद्यार्थी आसात म्हणजे साधारणशे आम्ही 10वी पर्यंत जो विद्यार्थी आसा म्हणजे शिक्षक जो एखादो विषय ताका गंभीरतेन तो विषय धरता तो ताजे मनाक धरता किंवा तकलेक धरता आणि त्याप्रमाणे वागपाचे किंवा त्याप्रमाणे कृती करपाचो प्रयत्न विद्यार्थी करता. पण स्वाभाविकपणे 11वी-12वी थोडंसं मॅच्युअर जाता पण ताजी गांभीरता थोडीशी आणि वाडटा आणि स्वाभाविकपणे फर्स्ट इयर सेकंड इयर टी वाय तो अधिक मॅच्युअर जाल्ले आसता आणि त्यामुळे त्या एखाद्या विचाराची योग्य तरेन जडणघडण आणि तो विचाराचो आकार जो आसा तो म्हज्या आयुश्यांत कितें आपूण करतलो एक स्पश्टता येता. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता की कोण खंय जल्माक येवप ताका म्हत्व ना. म्हणजे आज पर्यंत देशामध्ये अनेक ज्या लोकांनी खूप मोठे जी कामं केल्लीं आसात किंवा जगामध्ये खूप मोठे रेव्होल्युशन केल्लें आसात अशा लोकांचो इतिहास जर आमी समजून घेवपाक जो प्रयत्न केला आसत जर जायत न्ही तांची अवस्था शुन्यच आशिल्ली आणि तातूंतल्यान तांणी जे झपाटून ताणें काम केलें आणि त्यामुळेच देशभराक वा जगभराक जे आसा अशें खूप मोठ्यो क्रांत्यो आणि खूप मोठें रेव्होल्युशन जे आसा जाल्लें आमकां दिश्टी पडटा. आणि ह्या बाबतींत हांव स्वताक एक भाग्यवान समजता. म्हणजे एखाद्या ज्या परिस्थितीक जल्माक आयलो ज्या घरांत जल्माक आयलो म्हणजे आवय आसूं दी बापूय आसूं दी त्या गरिबीचेर रडपाक म्हाका केन्नाच दिवूंक ना की आमी गरीब आसा. मग ताजेर उठून उबी रावपाची म्हणजे ताजेर मात करपाची समाजाची ताकद दिली. त्यामुळेच म्हज्या आवय बापायचे हांव धन्यवाद व्यक्त करता. कारण आणि आजूबाजूचो परिसर आसा त्या परिसराच्या जी म्हजेर एक जडणघडण जाली म्हणजे आज त्या गांवांक एक सुसज्ज अशें खूप मोठें विद्यालय दिश्टी पडटा. पण म्हणजे एक दुर्गम भाग एक जंगलांतलो भाग आणि ज्या भागांतल्यान हांव स्वताक जर एखाद्या शाळेक वतलो जर जायत न्ही जाल्यार 9 किलोमिटर चलचें पडटलें. म्हणजे म्हजो गांव ते पैंगीण श्रद्धानंद विद्यालय पर्यंत जो डिस्टन्स आशिल्लें 9 किलोमिटर आशिल्लें आणि रानाची वाट म्हणजे रस्ते नाशिल्ले. आणि ह्या स्थितींतल्यान म्हणजे आवय बापाय कडेन एक सायकल घेवपाची सुद्दां ताकद नाशिल्ली. म्हणजे बाबा सायकल दिली आमकां ती नाशिल्ली. अशा स्थितींतल्यान जेन्ना म्हजें शिक्षण जालें म्हणजे 10वी पर्यंत पुराय करतकच आणि त्या नंतर म्हणजे हांव जेमतेम विद्यार्थी म्हणजे खूप मोठो डिस्टिंक्शन व्हरलो की त्या वर्गांत तो अत्यंत ब्रिलियंट अशें तशांतलो कांय विशय नाशिल्लो. पण 2 विशय जे आसा अत्यंत म्हज्या आयुश्यांतले म्हणजे म्हज्या आयुश्याक कलाटणी घेणारे ठरले आणि सुरवातेक म्हाका ते कळूं ना पण ती आवड म्हणून तो विशयांतले म्हजे कडेन आशिल्लें ज्ञान अशें म्हणून ते आमी फुडें गेले. तातूंतलो एक विशय म्हणटा तो की आमी गांवांतल्यान आयिल्ले भुरगे चलत येताले भुरगे म्हणजे एखादो धांवपा खातीर क्रिडा स्पर्धे खातीर किंवा एखादी फुटबॉल आसूं दी कबड्डी आसूं दी खो खो आसूं दी ह्यो ज्यो गेमी आसा म्हणजे क्रीडा ह्या विशया मध्ये आमी मातशे फुडें म्हणजे आमकां डिस्टिंक्शन दिवपाक हरकत ना. आणि त्यामुळे एक रुची निर्माण जाली सतत की जर म्हजो आवडीचो विशय आसा जर जायत न्ही त्या आवडीच्या विशयांतल्यान म्हजें शिक्षण पुराय करचें. आनी त्यामुळे स्वाभाविकपणे खंय तरी नोकरी मेळटली अशी अपेक्षा धरून की हांगा काही क्रीडा शिक्षक जे येतले BPED हे एज्युकेशन घेतल्यान नंतरच्या काळाक हांव क्रीडा शिक्षक म्हणून रुजू जालो. हो एक विशय. आता दुसरो जो विशय आसा न्ही ज्या विशया कडेन आजूय आमचे कडेन म्हणजे हायर सेकंडरी किंवा कॉलेज सेक्शना भितर आमचे आसता तो NSS समाज सेवा हो विशय आसता. म्हणजे ज्या पेपराक आज म्हाका खबर ना पण पेपर बरोवपाचे त्या वेळाचे पेपर बरोवपाचे नासताले म्हणजे आमचे काळात म्हणजे हायर सेकंडरी वेळाचेर किंवा कॉलेज सेक्शना वेळाचेर की समाज सेवा विशया खातीर पेपर नासले पण ताका ग्रेडींग दिताले A ग्रेड A+ ग्रेड आपण दिताले. आता ह्या विशयांतल्यान जे आसा न्ही
आज जर आज राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत जर म्हजो टर्नआउट हांव जालो आसत जर जायत जाल्यार पूर्णपणे जे आसा न्ही की समाज सेवा विशय आसा न्ही ह्या विशयांतल्यान म्हजें आयुश्यच बदलून वतलें. ताचें मर्म अशें म्हजे बापूय केन्ना म्हाका सांगतालो की तो म्हाका केन्ना सांगतालो आमी की त्या वेळाचेर की पयलें जनरेशन म्हजे सारको शिकतालो आनी एक सांगप म्हणजे गांवांत शिक्षणाचो गंध कांयच ना. म्हणजे आजूबाजूचो म्हजो परिसर पळयत जर जायत न्ही गांवडोळी खोतीगांव ह्या भागांतल्यान की त्या काळांत म्हणजे म्हज्या 92-93 सालांत गोंय स्वतंत्र जावन 30 वर्सां परत पयलो ग्रॅज्युएट हांव. म्हणजे हातूंत ती कल्पना कर म्हणजे कितली शिक्षणा संदर्भात अनास्ता आसताली ती. आनी अशा वेळाचेर बापाय आनी आवयन सांगप कितें म्हणजे तुवें केन्ना तरी सांगा मर्म सांगतले तुमी की गांवांत किंवा फॅमिली भितर शिक्षणाचो गंध ना त्यामुळे कितें सांगतली की आमकां म्हणजे कितेंय केलें आसत जर जाता तें शेतकाम करपाचें. म्हजे पुताक की जोत धरपाक किंवा खोरें पिकास जर वापरपाक कळ्ळें जाल्यार पुरो म्हणजे ताजी पुजा कर सांगताली. म्हणजे ताचो मर्म नंतर म्हाका लक्षांत घायलें आनी ज्या वेळाचेर आमी म्हणजे ताचो अर्थ म्हाका मागीर लक्षांत घायलो पुजा कर अशें सांगताले बसून ज्या वेळी NSS कॅम्प वताले आसले 10 दिसांचो कॅम्प आसता त्या वेळाचेर आनी 10 दिसांचो कॅम्प आशिल्ल्या कारणान जें आसा न्ही की श्रम करप म्हणजे एक अर्धा दीस श्रम करप सकाळच्यान एक सादारण 3 वरां ते श्रम करपाचें विशय आसता. आनी श्रम करता आसतना म्हणजे खोरें पिकास किंवा एखादो फातर मेळ्ळो की घण घेवपाचें किंवा एखादें जर झाड मेळ्ळें आसत जर जायत न्ही तें कुराडेन कापपाचें हें कोणें आमकां शिकोवपाची गरज ना. म्हणजे तातूंत मदें सगळ्यांत जर मेरिटाक जर टॉप मार्क्स कोणाक दिवपा आसत जर जायत न्ही जाल्यार सहज कोणी म्हणटलो की खोरें कोणें वापरपाचें रमेश वापरपाचें की बाकीचे शहरांतले भुरगे आसतात आनी स्वाभावीकपणे हें करता म्हणजे 11वी गेलो जाल्यार बेस्ट व्हॉलंटियर 12वी गेलो जाल्यार परत बेस्ट व्हॉलंटियर फर्स्ट इयरा गेलो की बेस्ट व्हॉलंटियर परत सतत जर ग्रॅज्युएशन पर्यंत जर म्हणजे एका विशया मध्ये जर म्हाका जर बेस्ट व्हॉलंटियर मेळटा जर जायत जाल्यार म्हजे इतलो न्ही तातूंतलें मेळटा आनी कोणूच नासलें. म्हणजे एका विशयांतल्यान जें म्हाका लक्षांत घायलें की ज्या वेळाचेर हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो आनी तोच विशयांतल्यान आमी की समाजामध्ये पळोवपाचो दृश्टिकोन जो आसा आमी निर्माण केलो आनी तातूंतच आदर्श युवक संघाचे हाजो तो उल्लेख जालो आदर्श युवक संघाचो स्थापना केली आसा. म्हणजे एखाद्या विशयाचेर फोकस आमी करत जर जायत न्ही फोकस म्हणजे एखाद्या विशयाचं सातत्यान जर आमी ताची जर साधना केली आसत जाल्यार त्याच विशयाचेर फोकस केलें आसत जाल्यार कितें जावंक शकता म्हाकाय खबर नाशिल्लें अशें जावंक शकतलें म्हणून तें एक जस्ट आज सुद्दां आमी तरुण 4 लोक एकठांय येता आनी एक खंय तरी एक बारीकसो क्लब स्थापन करता आनी मागीर एक तर आमी स्पोर्ट्स एक्टिविटी नाजाल्यार आनी कितें तरी एक्टिविटी करता मागीर ते कालांतरान 2 वर्सांनी 4 वर्सांनी ताजे मदीं फुटाफट पडटा मागीर ते बंद पडटा ही स्थिती आसा. पण हांवें जो फोकस जो स्टार्ट केलो कितेंय आसता चलता पण शेवट पर्यंत जें आसा ताजेर एक ह्या सगळ्या परिस्थितींतल्यान त्या विशयाचेर फोकस करपाची स्पश्टता म्हणजे बापूय बाकीचे ह्या सगळ्या परिस्थितीन म्हाजे समोर दिली. आनी तेव्हा एक गजाल लक्षांत येताली म्हणजे जेमतेम म्हाका जर पयलो पगार मेळ्ळो आसत जर जायत न्ही तातूंचो एक 4-4.5 हजार पगार मेळ्ळो त्या पयले पगार घेतलो आसता. म्हणजे तातूंतल्यान कल्पना म्हणजे आजच्या सारकी परिस्थिती ना. म्हणजे बाकीचे आतां खूब सपोर्टीव लोक आसा अशें ना फोकस करता आसतना म्हाका हांव ते 3-4 गजाली ह्या संदर्भांत सांगता. एक गजाल हांवें विचार केली की म्हाका एक सुप्त मना लक्षांत येतालें की म्हजी शाळा आसपाक जाय आनी म्हज्या गांवांत आसपाक जाय हो एक सुप्त विचार निर्माण जालो. म्हणजे कितले तो 4.5 पगार घेतलो आनी तूं कल्पना करतले आजूबाजूची परिस्थिती ना जाली पण तो फोकस जो विशय सातत्यान त्या विशयाची साधना करतकच लक्षांत घायलें. म्हणजे सुरवाते काळार अनेक विशय आमी केले त्या वाठारांतले म्हणजे ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन जावपा खातीर जे विशय आमी करपाक जाय ताका समर्थन दिवपा खातीर करपाक जाय प्रयोग करपाक जाय सगळ्या प्रकारचे केले. आनी ते करता आसतना 2007 सालांत जे आसा न्ही
2007 सालान की बलराम एज्युकेशन सोसायटीची स्थापना जाली आणि आज जवळजवळ 17 वर्सांच्या उपरांत दिसांनी बलराम एज्युकेशन सोसायटी केवळ काणकोणांत न्ही की समर्थ पूर्ण गोंयांत 7 आस्थानां घेवन आपलो एक डोलारो घेवन इच्छा आसा जर जायत जर ते म्हणजे कोण खंय जल्माक येता आनी कोणाचें कितें जावंक शकता तुका काय ना. दुसरो विशय जो आसा की त्या भागात ते शेतकार सगळे म्हणजे आमी फोकस करताले शेतकाराची वृत्ती जावपाक जाय शेतकऱ्याची. हांव म्हाजे स्वताचे प्रयोग केले, खूब प्रयोग करून हांव दुसऱ्याचे सांगतालो शेतकऱ्यांक हांव प्रयोग करपाक लागलो आनी हें करता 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 एक अशें भाग्य मेळ्ळें म्हाका की गोंय राज्याचो कृषी मंत्री जावपाची म्हाका संदी मेळ्ळी हें सगळें करता आसतना. आनी म्हाका सांगपाक आनंद जाता की त्या कालखंडा भितर की आमच्या गोंय राज्याक सर्वोच्च पुरस्कार जो आसा कर्मंडी पुरस्काराच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही म्हणजे भात शेती मध्ये की जो आमी प्रयोग केलो तो संबंद देशांक नबाबून आशिल्लो आनी 1 कोटी रुपयांचो आमकां सन्मान आमकां त्या कामा खातीर मेळ्ळो. म्हणजे तो एक फोकस आसा. हांव फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हाका दिसता की आनी त्याच म्हणजे त्या क्रीडा ह्या विशयाचेर फोकस करता आसतना म्हणजे केन्ना तरी आमी बऱ्याच वेळाचेर सातत्यान आदायत चालू आसा संबंद गोंय राज्याचे म्हणजे ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल हो एक कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो गेली 20 वर्सां सातत्यान आमी करता. तातूंतल्यान त्या विशयातल्यान करता करता गोंय राज्याचो क्रीडा मंत्री सुद्दां जावपाची म्हाका संदी मेळ्ळी ही म्हाजी स्वताची भाग्य समजता. आनी सगळ्यांत मोठो विशय म्हणटा तो म्हणजे संघटन कौशल. म्हणजे आमी केन्ना तरी आमचे जाणटे आनी बाकीचे आमी सुद्दां आजय म्हणटात की 10 जाणटी देव 10 जाण एकठांय आयले की देव म्हणटात देवत्व प्राप्त जाता. आनी तोच विशय जो आसा न्ही सतत कंटिन्युअस ताजेर फोकस करत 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 आदर्श संघाच्या कार्यकर्त्यांच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही म्हणजे त्या ग्रामीण भागातल्या तरुणां मध्ये एक नवचैतन्य उबें करपाक जाय, ताजे मध्ये लिडरशीप जी उबी करपाक जाय आनी ती त्या खातीर ज्यो गजाली आमकां करपाक जाय त्यो करता आसतनाच की लोकोत्सव कॉन्सेप्ट आज आमी त्या वेळाचेर म्हणजे 2000 सालांत म्हणजे 95 सालांत आदर्श संघाची स्थापना जाली आनी 96 साल 2000 सालांत लोकोत्सव कॉन्सेप्ट काडलो. म्हणजे ल्हानसोच विशय आशिल्लो ताजी आज व्याप्ती आज म्हाका गर्व जाता. मध्यंतच्या काळामध्ये जेन्ना हाचे 16-17 कालखंडा भितर देशांत एक अशा प्रकारचो कन्सेप्ट फुडें सुरू जालो की ट्रायबल कार्निवल असो एक कन्सेप्ट सुरू जालो आनी साधारणचे 16च्या दरम्यान तो आनी त्या फेस्टिवलाक म्हाकाय आपयलें आनी ती आपयतकच तांणी एक संबोधीत केलें की ओ कन्सेप्ट हमने गोवा से लिया जे सेक्रेटरी आशिल्लो तो प्रस्तावना करतालो. हांव मागीर कार्यक्रम सोंपतकच उद्घाटन त्या कार्यक्रमाक PM आशिल्लो ताका सेक्रेटरी विचारलें म्हाजे कडेन रेड्डी म्हणजे एक सेक्रेटरी आशिल्लो ताकाय विचारलें की अरे का से रेड्डी म्हणजे ताका ब्राजील आनी ते गोंयांक आमी कार्निवल शब्द वापरता न्ही तर ताणें म्हाका सांगलें की हो कन्सेप्ट जो आसा की आमी लोकोत्सवांतल्यान घेतला आनी ताजें म्हाका गर्व इतलें जालें की एक ग्रामीण भागांतले कांय जे तरुण एकठांय घेता आनी तो विचार सर्वोच्च लेवलाचेर म्हणजे देशाचे हायेस्ट ऑथॉरिटी जी आसा न्ही तो कन्सेप्ट उखलता आनी त्या तो कन्सेप्ट गोवा एरिया म्हणटा न्ही हाजे वाचेर म्हाजें मन भारावन गेलें. आज आमच्या फेस्टिवलाचे रूप जें आसा न्ही म्हणजे सबंद गोंय भरांत जर पळयत जायत न्ही की सादारणचे 2.5 ते 3 लाख लोक त्या कार्यक्रमाक सहभागी जातात. ही पार्श्वभूमी सांगतो आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या पार्श्वभूमीच्या माध्यमाचेर की आमी सामाजीक काम करत गेले आनी करत आसतना जे वेळाचेर हांव सभापती जालो म्हणजे स्वाभाविकपणे खूब जाण दिसताले म्हजे कार्यकर्त्यांनी बाकी सगळे की 4 फावट आमदार सिनियर आमदार
असल्या कारणान मंत्री जातलो अशें आमचे कार्यकर्त्यांक दिसतालें. आतां त्या वेळाचेर जबाबदारी म्हाजेर कितें आयली, सभापती पदाची जबाबदारी आयली. पक्षान सांगलें की सभापती पोस्ट तुवें होल्ड करपाक जाय, मानून घेतली. आनी त्या वेळाचेर म्हणजे सगळ्यां समोर एक मोठें संकट, म्हणजे कार्यकर्त्यां समोर म्हणजे कशें जातलें काणून घेता. म्हजे समोर आज पर्यंत जिवनांत जर म्हणजे एखादी जर बारीकांतली बारीक गोश्ट दिल्या सुद्दां ती आमी जर ताजें सोने करपाची ताकद आसत जाय जाल्यार हांवें ठरयलें की सभापती पोस्टाचो जो मान सन्मान ताका योग्य तरेन आमी हांव न्याय दिवंक शकतलो. आनी त्या हांवें घोशणा केली हांव 365 दीस काम करतलों. आतां 365 योग्य काम कितें करप तें असो एक प्रश्न सगळ्यां समोर आयलो. पूण आज म्हजे वेळ ना बरें म्हणजे 365 दिसांची गती ना वता. आनी तातूंतल्यानच आयलो की तो कसो क्लिक जालो कितें जालो म्हाकाय खबर ना. पण गांवांनी इलेक्शनाचे भोंवता आसतना लक्षांत आयलें की अशीं मोडकी तोडकी घरां आसतालीं. आमी एक गांवांक म्हणजे खोतीगांवांतलो बड्डें गांव आसा, एक कमलाकर गांवकर हाजें घर जें आसा तें पूर्णपणे मोडकयेचें आशिल्लें. आमी सगळे अशें सहज म्हणजे एका आमच्या कार्यकर्त्याचें घर लागींच आशिल्लें ती. हांवें सहज तांकां म्हणलें की आरे बाबा हें आमी घर बांदुया मरे म्हणलें. आनी हें घर बांदता आसतना अवघ्या 22 दिसां भितर जें आसा न्ही घर आमी बांदलें. आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानवडे किंवा आमचे सतीश दोंड बाकी सगळे जे कार्यक्रम गेले आनी ताजें फावंडेशन स्टोन बसयलो आनी समारोपाचे ते खर चावी दिवपाचे कार्यक्रमाक आमी मुख्यमंत्र्याक आपयलो. आमकांय खूब आनंद. आनी त्या नंतर ताचो विशय आसा तो परत म्हज्या तकल्यांत आयलो की आनी कितें जावचें. जर 22 दिसां घर बांदपाची चमत्कार जर आमी करपाक शकता जाल्यार आमी आनी करूं शकता. मागीर घोशणा पयली घोशणा केली की आमी 5 घरांची, मागीर 12 घरांची, मागीर त्या वर्साक आमी 20 घरां, फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदून आमी कंप्लीट केली. आतां हो श्रमधाम जो कन्सेप्ट आसा, नांव जरी ताचें श्रमधाम आसलें जाल्यार कन्सेप्ट आतांचो जुनोच तो. आमी केन्ना केन्ना म्हणटा पळय दुनियेचें सोने म्हणटा पळय अशें. मागीर तातूंतल्यान सारकें ताका एक आकार दिवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान विचार करप. म्हणजे हांवें आत्तां म्हजी पार्श्वभूमी सांगली, म्हजे गांव धरून जो आजूबाजूचो परिसर धरून जो आसा न्ही. आनी ती त्या वेळाची वेळ जर म्हणजे सादारणशा आमी समजा पोर्तुगीज गोंयांत आशिल्ले त्या वेळाचे कालखंड भारतांत तांकां विचार केलो जर जाय म्हणजे गांवांनी जर एखाद्या रिमोट भागांत जर एखादो मनीस एखादें गांव आसत जर जाता अशें कितलेशींच गांव आशिल्ले जाका रस्तो ना बाकी लायट ना काय नाशिल्लें. म्हणजे ताचो संबंध जो आसा न्ही डेव्हलपमेंटा कडेन खंयच नाशिल्लो. म्हणजे ताका योजना बिजना बी त्या वेळाचेर कांय नासतालें. म्हणजे आज जश्यो कितल्योश्योच योजना सरकार दिता आनी त्या वेळाचेर योजनाच नासताल्यो. म्हणजे हाजर ते लोक जगनाशिल्ले काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. म्हाका दिसता खूब डीप विचार केलो आसा जर जायत न्ही जाल्यार लक्षांत येता की त्या वेळाची जिणी जी आसा इतलें श्रेश्ठ म्हणजे ताचो हांवें ताचो अभ्यास करपाक सुरवात केलो. थंय म्हजे बापूय आजो की बाकीचे सगळे सकल वचपाक सुरवात केलो आनी तातूंत एक लक्षांत आयलें तातूंत त्या वेळाचेर गांवपण आशिल्लें, मनीसपण आशिल्लें, मनशाक एकामेकाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली. म्हणजे अर्थ असो म्हणजे आज तुमकां भुरग्यांक लक्षांत घेवचें ना तर जर तुमी आई आसा जर जाय ती तुमी केन्ना तरी तांकां विचारात. समजा तुमच्या म्हणजे जुने पद्दतीन एखादो सोयरे आयलो आसत जर जाय तुजे घरा कडेन साकर ना आनी च्या पावडर ना जाल्यार एक पद्दत आसताली. एखादी भयण भाव किंवा आनी कोण तरी आसा न्ही एक ल्हानशें कप घेतालो ते शेजाऱ्याक घेवताले. शेजार तिका साकर च्या पावडर दितालो आनी जेन्ना केन्ना आपल्यागेर परत येताली साकर ती कप भरून ताका परत व्हरून दिवप पद्दत. एक कपाचोच विशय ना, साखरेचोच विशय ना, ते तान्नाचो विशय बाकी जें कितें लागता पळय आसा न्ही म्हगेर ना म्हाजेर ना शेजाऱ्याक वचप आनी शेजारी तितल्याच पद्दतीन दितालो. ताज्यानी फुडें गेलें आसत जर जायत न्ही म्हणजे सादारणशें मध्यंतरी काळांत जी घरां जी आमची नळ्यांची ती नळे परतुवाचो प्रकार आसतालो.
नळे प्रतिभाचे प्रकार आसत जर जायत ती गांवचे लोक थारायताले. गांवचे लोक थारायताले कितें थारताले की आज अर्दे दिसाक एकाचें घर परतुवपाचें, सांजे मध्या दुसऱ्याचें घर परतुवपाचें. परवा अशें ठरलेले एक 8-10 दीस आसताले. जेचे कोणागेर जर ताकद आसत जर जायत ती ताका जेवण दितालो आनी नासत जर जायत ती तो आपल्या घराकडेन जेवतालो आनी परत आपल्या कामाक येतालो. म्हणजे कोण कोणाक पयशे दिनाशिल्लो. शेत जर एखाद्या रोवपाचें उरलें आसत जर लावपाचें आज म्हणजे तो हॉस्पिटलांत आसा जावं GMC आसा त्या घरांतलो एखादो मनीस जाल्यार गांवचे जो बुदवंत आनी ते गांव सांबाळपाची एक पद्दत आसता बसनी ते म्हणटाले, ते सांगताले हाजी उरला मरे तुमी सगळें आफयतालो ताका, ते सगळ्यांचे फाल्यां साकून ताका कसपाचें सुरवात करपाचें. म्हणजे गांवचे सगळे लोक वताले आनी ताजें शेत जें आसा न्ही तें ताका लायताले, ताजें रोवपाचें रोवन येताले. म्हणजे गांवांत खंयचोच मनीस जो आसा न्ही बरो नासान पडलो, अपंग जरी आसलो, बाकी आनी कितें डिजेबल आसलो जाल्यार तो फाटल्यान उरनाशिल्लो. म्हणजे ताका सगळे लोक जे आसा न्ही ताका बरोबर घेवन वचताली. ही आमची परंपरा. आनी ती परंपरा आज खंय तरी लोप जायत चल्ली. आज लोप कशी जाली, समज रमेश सावळकर जर गांवांतल्यान जर आमदार जाला आसत जर जायत न्ही, फाल्यां सभापती जाला जर मंत्री जाला आसत जर जायत न्ही, जाल्यार हांव म्हज्या गांवांतल्या लोकां बरोबर रावपाक पसंत करिना. हांव कितें करता, म्हजें घर जें आसा न्ही खंय तरी शारांत आसपाक जाय. म्हाका दिसता पणजे आसपाक जाय, मडगांव आसपाक जाय. आनी तातूंतल्यान म्हज्या गांवांतलो जो मनीस जो आसा जाणटो आसा न्ही तो छाती बडयता. कितें बडयता की म्हज्या गांवांतलो मनीस तो आमदार जालो म्हणून छाती बडयता. म्हणजे हांव एक आमदार अशें म्हणून न्ही की फाल्यां एखादो डेप्टी कलेक्टर जालो किंवा आनी कोण जालो आसत जाय न्ही की दर एक मनशाच्यो शारांत वतकच ताज्यो गरजो वाडत गेल्यो. आनी गरजो वाडत गेल्यो की ताका दिसता की आपले बरो एक बंगलो बांदचो, ताका दिसलें की आपली बरी गाडी घेवची, ताका बरो जर तरूण जर आसा आपलो बरी आपण लग्न जातलो आनी बरेच पयशे बाकीचे मौज मजा करतलो हें ताजे तकलेंत येता. आनी तो करता की आपल्या भावाक सुद्दां आपल्या फॅमिलीच्या लोकांक सुद्दां 5,000 गरजेक जाय आसले सुद्दां तो ते दिवंक शकना ही परिस्थिती आसा. आनी त्यामुळे ह्या विकासाच्या किंवा आमी सगळे जे धांवत गेले पळय आसा न्ही गांवांतलो 5% मनीस आसा न्ही हांव पळयलो तो असोच रडत आसा. म्हणजे गांवचें गांवपण सोंपलें, मनीसपण सोंपलें. म्हाका म्हजे कडेन 4 कमपाक आशिल्ले 4 पयशे हांव ताका दिवंक शकना ही स्थिती. आनी ताचेर विचार करून आमी ठरयलें की गांवचें गांवपण मनीसपण जे परत रिएस्टाब्लीश जाता तर जायत न्ही जाल्यार आमी श्रमदान हो कन्सेप्ट आसा न्ही तो जागोवपाक जाय. त्या हे सांगलें आज म्हाका गर्व दिसता. म्हणजे म्हज्या आदर्श सेवक संघाक आशिल्लो एखादो डेप्टी कलेक्टर आसा जर जायत न्ही ताका हांव अपील करता. तो आपले हाफ पॅन्ट सगळें देंवयता आनी तो थंय कामाक घेता. एखादो बिजनेसमॅन जर आसत जर जायत न्ही, एखादो प्रिंसिपल आसत प्रोफेसर आसत जर जायत न्ही, तोय येता आनी तो म्हणटा आपणें 5 तरी आपण घेतलो. म्हणजे ताका एक्चुअली ती गरज नासता. आमी अशें करता आजचे खरें आसा न्ही 1,000 वॉलंटियर्स आनी तो वॉलंटियर्स सादें कांय न्ही जो प्रतिशीत अशाय लोकांक इनवॉल्व करिल्लो आसा न्ही हें सगळें काम फुडें व्हरलें आसा. आनी ताच्याय पेक्षा जें आसा न्ही म्हत्वाचें म्हणचें की जे सादें गवणी आशिल्ली बी आसा न्ही सादें म्हणजे गांवांतलो सादो मनीस आसा तो फिजिकल वर्क करपाचें आसा की ताचे मदीं जो श्रमदानाचो कन्सेप्ट जो आसा इतलो भारावन गेलो आसा की आज म्हाका ताजेर म्हाका गर्व दिसता, अभिमान दिसता. आमी जितली घर बांदता पळय आसा न्ही एक दिसाक आमी पूर्ण गुन्यांत आमी बांदूंक एका दिसाक 1 डे एक दिसाक आमकां गुन्यांत मारपाक लागता. दुसरी दीस आमकां प्रिंट लेवल लागता. आमी 4 स्टेचान म्हणजे 4 दीस जर आमकां तो कंटिन्युअस न्ही मदीं मदीं गॅप जावन आसा न्ही जाल्यार आमी एक घर आमी 1 म्हयन्याच्या पयलें म्हणजे पयले 22 कंप्लीट केलें. स्ट्रक्चर जें आसा न्ही अवघ्या 1000 दिसान कंप्लीट करता पूर्ण स्ट्रक्चर म्हणजे पूर्ण ताका हें करपाक आसा ही आमची ताकद. आनी ही हांव सांगता अशें म्हणून न्ही म्हणजे हांव आसपाकच जाय म्हणून ना. म्हणजे एखादो आज आमचो कार्यकर्तो आसा आमचो स्वयंसेवक जो आसा न्ही हांव नासतना सुद्दां त्या स्पिरिटान म्हणजे सकाळी गेल्या नंतर जो आसा न्ही हांगा समीर बाब आसा ताणें पळयला आसा आमी प्रियो मतदारसंघात आमी 7 घर घेतले आसा. 7 घरां नंतर प्रत्येक हांव नासता हांव कितें आसता
पण अशा स्थितीत सुद्दां जी आसा ती श्रमदानाची खर जी आसा उबी करपाची धमक इल्लें आमी कंप्लीट करता आसतना ताका पेंट सुद्दां असो लास्ट खंय तरी घेतलो तो सोडना. म्हणजे एखाद्या वेळार हांव म्हजें स्वताचें घर बांदता आसत जर जायत न्ही म्हणजे हांव आर्थीक क्षण थकता आनी शेवटी कितें आसा ताका खंय ना खंय तरी कमी दवरता न्ही तें एकदां आपूण तो घरांत वता. आमी तें सुद्दां करना. आमी 100% आसा ताका टॉयलेट बाथरूम किचन हें सगळें पूर्णपणे पूर्ण फर्निश करून जें आसा ताका आमी पयशे दिना ताका आतां आमी चालू. आनी आजचे घडये म्हाका दिसता की गोंय भरांतल्यान ताका रिस्पॉन्स मेळपाक जाय आसा. आज म्हाका दिसता कृष्णा बाब आनी बाकी सगळ्यांचे ठरलें जायत न्ही. हांव इतलें आज आमदार सांगपाक दिसता की हें रेवोल्युशन आमी पेडणे सुद्दां सुरू करूं शकता. तुम्ही व्हॉलंटियर्स पयशा खातीर तुमी करपाची गरज ना. पयशे खंयच्यान येतले फक्त तुमी व्हॉलंटियर्स आसल्यात न्ही जर काणकोण म्हालात तर आमी ठरयलां आनी आमकां 1000 व्हॉलंटियर्स सांगूंक लागतले. म्हणजे काणकोणांत तो फुडल्या 5 वर्सांत एक सुद्दां मनीस आसा न्ही असाय हताश आसचो ना जेचे कडेन छप्पड ना असं म्हणजे आसचो ना. आमदार आनी बाकी सगळे तुमचे म्हणजे कृष्णाबाब बाकी सगळे अशे थारावून गेल्ले जर स्वयंसेवक हांगा पेडणे आसत जर जायत पेडणे न्ही सबंद गोवा आसत जायत न्ही फुडल्या 10 वर्सां भितर सुद्दां आसा न्ही गोंयांतलें एक सुद्दां असो निराश हताश मनीस आसपाक जायना. सरकारान पयशे दी अथवा न दी पण आमी करूं शकता ही जमत करूं शकता ते जावपाक जाय. म्हाका दिसता ती म्हणजे आज हांव एकच गजाल सांगता म्हणजे सदांच आज एक समाजामध्ये एक निराशा आसता. आज आमी ते कन्सेप्ट आमी विचार करता आसतना आमी सांगलां आमी सगळ्यांक अपील केलां की जो 5 दीस वर्सां काम हांगा ह्या श्रमदानाक पार्टिसिपेट जावपाक शकता मिनिमम तरी 5 दीस तो व्हॉलंटियर जावंक शकता. लक्षांत जो मिनिमम 5 दीस तो विद्यार्थी आसूं दी समजा एखाद्या NSS विद्यार्थी आसत जर जायत मागीर कॉलेज सेक्शनाचे तांकां दिसलें की आमी व्हॉलंटियर जावंक शकता येस तो सुद्दां जावंक मिनिमम 5 दीस. एखाद्या मनशाक आर्थीक दिशा सदन आशिल्लो ताका वेळ ना ताका आमी सांगलां की तुवें दिसाक जर 500 रुपया दिले आसत जर जायत न्ही म्हणजे 5 दिसाचे तुवें 2500 दिले आसत जर जायत न्ही जाल्यार तूं ताचो श्रमदानाचो व्हॉलंटियर्स म्हणून कंटिन्यू जावंक शकता. तुवें जर 2 दीस तूं 500 रुपया दिले आनी 3 दीस तूं कामाक आयलो आनी इतर जनतेक आमी सांगता की हो कन्सेप्ट म्हणजे जावपाक खातीर मागीर ताका मिनिमम जो आसा 1 दीस दियात आनी 1 रुपया दियात. म्हणजे कशें नसला कशें आसता बरेच वेळाचेर अरे स्पिकरा म्हणजे गव्हर्मेंटान तितलो ताकदवार मनीस म्हणटा तो पयशे मागता म्हणटा आमी पयशे मागना. म्हणजे आज जे लोक आमकां आर्थीक मदत करपाक येता ते स्वयंस्फूर्त करपाक येता. म्हणजे आज म्हाका आनंद जाता की कितलेशेच लोक जे आसा न्ही सर हांव एक घर बांदपाक कितले पयशे एक दिसा एग्जाम्पल सांगता हांवें एक वक्तो म्हणजे सांगली साकून हांगा आफयल्लो म्हणजे म्हाज्या स्कुलांक आफयल्लो एक एका विशयाचेर टिचरांक प्रमोशन करपा खातीर ताजे बरोबर एक शिवाजी युनिवर्सिटीचे प्रोफेसर आयलो आनी ताका एक 2-3 घरां हांव दाखयलीं ताका आनी तो घर वचून ताणें फोन केलो की एक घर बनाने के लिए कितना खर्च जाता है. हांव म्हणटालें कम से कम 7-8 लाख येता म्हणून खर्च आमकां एक घर बांदपाक पूर्ण करपाक 1-8 लाख येता. म्हाका दिसता ताणें हांव कोल्हापूर गेलो न्हू आनी ताका कोणें सांगलें की हांव येता म्हणून तर मला आपल्या घरा कडेन च्या पिवपाक येतलो हांव हय म्हणटलो वयता. ताणें सगळे ते रिटायर्ड प्रोफेसर आसा तांकां एकठांय केलें की हमारी तरफ से बोलो एक घर बनाने का ऑफर म्हणजे जो महाराष्ट्रांतले लोक सुद्दां आसा बाकीच्या राज्यांतले लोक सुद्दां आसा ताका समर्थन दिवपा खातीर आज फुडें आयिल्ले आसा. आज ह्या कन्सेप्टा खातीर पयशा खातीर अडचणी येना आमकां आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमकां भविष्य आज आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आनी फुडें व्हरता आसतना म्हणजे एक गजाल आमकां लक्षांत दवरपाक जाय समाजा मध्ये एक निराशा आसा म्हणजे ताजी आमी एक आमी आमचे स्वताचें एक तत्वज्ञान म्हणजे एक फिलॉसॉफी आमी एक तयार केला आनी ती अशी की म्हणजे आतांच न्ही काल आज फाल्यां पर्यंत अशीच आसतली ती फिलॉसॉफी. म्हणजे आज पर्यंत जर जितली रेवोल्युशन जाली ज्यो क्रांती जाल्यो पळय आसा न्ही त्यो क्रांती फक्त 20% किंवा 10% लोकांनी केला. आज सहभाग कितलो 10% किंवा 20%. आमी जर विचार केलो जर जायत न्ही की गोंय स्वतंत्र करपाच्या भुमिकेक जर 100% लोक आसले जाल्यार 100% लोक फ्रिडम वाटे जाता आशिल्ले जालें ना न्ही.
कोण फिचूर जाले, कोण हें जालें तें जालें, अशें इतिहास आमकां सांगता. आनी तातूंतले म्हाका दिसता 10% लोक फ्रिडम फायटर जाले, वयते आसले. मागीर तोच जर नियम जर लागू केला आसत जाय, एक लक्षांत घेता आमकां की 20%च लोक समाजाच्या बऱ्या वायट सगळ्या घडणुकेक जे आसा न्ही, प्रक्रियेक आसा न्ही, सहभागी आसता. आतां बाकीचे लोक खंय गेले असो एक प्रश्न आमकांय पडटा सगळ्यांक. बाकीचे लोक खंय गेले जाल्यार 50% समाजाचो पोर्शन जो आसा न्ही, तो स्थितप्रज्ञ आसता. समजा एखाद्या वाटेर एक्सिडेंट जाला आनी तो स्थितप्रज्ञ आसा, जो लोक मनीस आसता पळय आसा न्ही, तो असो पळयत वता, ताका कांय पडलें नासता, ताका संवेदना कांय नासता. एखाद्या शहरान जे असे फ्लॅटान जे लोक आसा न्ही, मग शेजारी जर काय कोण एक्सपायर जाले जाल्यार न्ही, ताका संवेदना जाली जायना. पूण ती संवेदना जी आसा न्ही, ती आमच्या गांवांनी जाल्ली आसा. तातले 15% जे लोक आसता न्ही, ते अशे चिकलफेक करणारे आसता. आणि 15% जे लोक आसता न्ही, क्रिमिनल बॅकग्रावंडाचे लोक आसता. ही आमची फिलॉसॉफी. आणि त्यामुळे आम्ही आमच्या म्हणजे विद्यार्थी असून ती आम्ही सगळ्या लोकांनी आसा म्हणजे आजूबाजूचे दिसता पळय आसा न्ही, हांव 20% आसतलो अशें एक मनाक जर ठासून ठरयलें आसत जर जायत, ह्या 20%च्या भुमिकेंतलो हांव अशें ठरयलें जायत न्ही, सगळ्या प्रश्नांची उत्तरां मेळूं शकता. आनी त्याच कोणाच्यान आज जे विद्यार्थ्यांक आसा, श्रमदान जरी विशय जर आसलो जाल्यार म्हाका दिसता की प्रत्येक विद्यार्थ्यान अशें ठरोवपाची गरज आसा की आज विद्यार्थ्यामध्ये सुद्धा प्रश्न निर्माण जाता. एक तर म्हजो बापूय खंयच्या तरी पॉलिटिशनांतल्यान संबंद लागीं आसून आमकां नोकरी दितलो किंवा आनी अशें आनी गजाल आसता. ग्रॅज्युएशन पर्यंत कंप्लीट करता, बाकी पोस्ट ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करता आनी तरी आसतना तो हताश निराश आसता. केन्ना केन्ना विचार करता, हांव प्रश्न विचार करता, लक्षांत घेता. एखाद्या पाडेल्याक जर हांगा एखाद्या शिकनासतना पाडेली आसता आनी तो आपल्याक बरें बार्गेनींग करता. पाडेल बार्गेनींग करता कितें की आपल्या म्हणटा दिसाचे पाडेलपणाचे कितले म्हणटा 1,500 म्हणटा. शिक्षण काय ना जाता पूण तो 1,500 सांगता. म्हणजे ताका जर म्हयन्याक जर 30,000 35,000 40,000 धरपाची धमक आसा जर जायत न्ही, जाल्यार आमी शिकून सुद्दां जे आसा न्ही, एखाद्या ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट आसून जर आमची स्पेस मागीर आमची एक जागा तयार करपाची मानसिकता आमी नासत जर जायत न्ही, जाल्यार शिक्षण वेवस्था किंवा आमी शिक्षण घेतलें तें फेलियर ठरता. आनी त्याच म्हणून हांव विद्यार्थ्यांक सांगपाक सोदतां की कोण खंय जल्माक आयलो ताका म्हत्व ना. आपली अशी जर स्पेस आमी जर तयार करता जाल्यार मोबायल ह्या सगळ्या सोशल मिडियातल्यान थोडेशें जर भायर मातशें वचून रावन जर आमी जर थिंकींग विचार करपाक शकले जाल्यार निश्चित म्हणून आमी यशस्वी जावपाक शकता. त्याच म्हणून हांव सगळ्या विद्यार्थ्यांक सांगता की आमी आत्तां हांवें सांगलें 20% जो हात जो आसा म्हणजे आपले स्वताचें आयुश्य घडोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी आपल्या आजूबाजूच्या लोकां खातीर म्हणजे समाजा खातीर हांव लेनदेन आसा की म्हजे कितें तरी भागीदारी आसा हो भाव जर आमी जागोवपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता खूब मोठें काम आमी करूं शकतले. ती जावची अशी अपेक्षा आसा. आनी आजच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तांतल्यान की तुमी की आज म्हाका हांगा विशय करपाची श्रमदानाचेर किंवा आनी सगळ्या विशयाचेर तुमकां संदी दिली, त्यामुळे हांव नवचेतना युवक मंडळ आणि शांतपणे तुम्ही सगळे ऐकले, त्यामुळे तुम्ही सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. हे माझे 2 शब्द विनंती करतो.